Like, subscribe, and get notified. On the occasion of Official Language Day, Krishnadas Shama Goa State Central Library organized a celebration of the language and its literature. Here are a few snippets. आमकां इतिहास आसा, आमकां बी एक भास आसा, तुमचे वरी नखेत्रांचो, आमकां लेगीत ध्यास आसा, तुमचे वरी नखेत्रांचो, आमकां लेगीत ध्यास आसा. कोंकणीतले ज्येष्ठ कवी डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय हांची उतरां. संवसारांतल्या दर एका मनशाक आपली अशी एक संस्कृताय आसता, आपली अशी एक भास आसता आनी त्या भाशेचो अभिमान दर एका मनशाक आसता. आनी होच अभिमान आमच्या भाशेचो, आमच्या संस्कृतायेचो मनोभाव, ताजो अभिमान जो आसा तो हेरांक सांगपाक आमी हांगासर जमिल्ले आसा. 4 फेब्रुवारी 1987 ह्या दिसा गोंयांत कोंकणी भाशेक राज्यभाशेचो दर्जो मेळ्ळो. आमची मायभास कोंकणी जी आमी उलयतात, चलता मावताना उलयतात, त्या भाशेक एक आमचो दर्जो मेळ्ळो. आनी त्या खातीर खुबश्या आमच्या कोंकणी म्हालगड्यांनी आपले खूब प्रयत्न खटपट केली. जशें आमचे दामोदर घाणेकार हांणी सांगलें, एक चळवळ, व्हडली चळवळ जाली आनी कोंकणी भाशेक राजभाशेचो दर्जो मेळ्ळो. पुर्तुगेज कोंकणी, पुर्तुगेज भाशा हांगा अजून चालत आसा. थोडे लोक उलयतात, आतां उलोवपी लोक थोडे जाले जे पुर्तुगेज उलयताले त्या घरांनी आतां इंग्लीश पावले, म्हणटून सुनो इंग्लीश आयल्यो, म्हणटून त्यो इंग्लीश उलयतात. आमी घरान कोंकणी उलयतात आनी कोंकणी उलयतात हें सांगपाक अभिमान दिसता. कन्नड प्रदेशांत गेल्यार तुमकां कन्नडूच आयकूंक मेळटा, तमिळनाडू तमिळूच आयकूंक मेळटा. गोंयांत मात आमी फिश इंग्लीश. कित्याक इंग्लीश? कोणाक कळूंक जाय म्हणून? म्हाका कोंकणी कळटा, तुका कोंकणी कळटा, इंग्लिशीन कित्याक उलयना? सायंटिफीक टर्मिनोलॉजी अजून जावची आसा, म्हणून ती जेन्ना समजना थंय इंग्लीश उतर घाल्यार जाता. कृष्णदास शामा गोंय राज्य केंद्रीय ग्रंथालय हांणी आमकां ही कार्यावळ करपाची संद दिली, त्या खातीर आमी तांचे उपकार आदयता. सुलक्षाबाई, धन्यवाद. दोतोर हनुमंत चोपडेकर हे गोंया विद्यापीठाचे कोंकणी विशयाचे प्राध्यापक जावन आसात. तर ते हांगा आयले आनी आमच्या विनंतीक मान दिलो, म्हणून तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या कोंकणी चळवळीचे म्हालगडी आतां एंडेंजर्ड स्पिसीज जाल्यात, कमी जाल्या सामके.